सावियो हांवें चोयलां जायते जाण भुरगे हांगा रस्त्यार इनकम करताय. आयज कितें जालें तर बाबा? ते 2 वर्सां जालीं ते रस्तो हिंगा हाडलो आतां. आनी हेजे पयलीं आतां 2 वर्सां कितल्यान पडलो हांवें पी डब्ल्यू डी हांगा सरपंचान कोणें कांय केलो ना. सो हें आमगे भुरग्यांनी डिसिजन घेयलें की आमी सगळें मेळून आनी कोण पडचें न्हू पयलीं हें हें करया म्हणून हिंगा सारकें करया न्हू. आयज भुरग्यांक इनिशिएटीव घेला आनी आयज तेणी थारायलें आयज हें हें करपा म्हणून हिंगा बेतमान घेवपा म्हणून. आनी ते सगळ्याचे भुरगे एकठांय जाले आतां बेतमात ते ना सरपंचान कांय केलो ना हिंगा ना पी डब्ल्यू डीन कोणें कांय केलो ना. सरपंचा घर मुखार तें हें जालो. ओके Thank you.